तू कोण पहिले सांग म्हाका मागीर सांगता तुका पुलीस एकदम बरें नांव कितें म्हणलें पुलिसाचें सदा आनी खंयचे वचून आसता पुलीस स्टेशनार अंजुना पुलीस स्टेशन आसता आनी पी.आय. कोण आहा सद्याक थिंगा आतां सांग म्हाका सारकें सूरज गांव आतां तूं म्हाका रावलो आनी म्हाका विचारूंक लागलो तूं कोण काय म्हणून हो एक सारकें की ना सारकें तूं म्हाका वखना आयका दादा पयलें बरें जावं साहेबा हेका कितें म्हणटा हेका म्हणटा गर्व हेका म्हणटा एटिट्यूड हेका म्हणटा इगो कोणाक तो म्हाका आहा हांवें ताका घेतले तूं म्हाका विचारता कित्याक काय म्हणून कित्याक तूं आतां पुलीस आतां तुवें म्हाका कित्याक म्हणून विचारलें तें सांग म्हाका बेश्टें विचारलें वाटेर रावलो कित्याक रावला म्हणजे कितें तुजी चौकशी चालू आहा हांव बीट पुलीस म्हणजे कितें एरियेचो पुलीस हे एरियेचो पुलीस हे एरिया आतां ही एरिया कसली आतां सांग म्हाका आजगांव बादे एब्सोल्युटली बादे आजगांव तूं म्हज्या असल्या मनशाक वळखना हिंगा जो आतां इतली वर्सां ह्यो गांव सांबाळटा इतली वर्सां तो वावर करता तेका वळखना तूं मात म्हाका एकदम बरें तुजें नांव कितें म्हणलें बरें तें सदा नायक म्हजें नांव फेली गोम्स साहेबा मात एक मात सदा म्हाका तुजें लायक जालें आं की कोणें तरी म्हाका थांबून विचारलो तुजें नांव कितें करता हिंगा हांव उबो आहलो मरे हिंगा आनी विचारलें म्हाका हेणें म्हाका आतां एकदम बरें दिसलें कित्याक खूब जाणां अशें विचारता मग तू चालूच विचारता मरे हे चालूच विचारता सगळ्यांक आता तू हे कित्याक करता ते मातशे लोकांक सांगता कित्याक लागून करता तू आतां कोण हांगा रावलो तुवें पळय आतां वळखोंक ना हांवें तुका होय तेका लागून विचारलें ना ना मात हो हे जनरल लोकांक विचारता काय म्हणटा कितें प्रॉब्लम आहा गाडी बंद पडली आतां तूं हें करून आहा न्हू गाडी बंद जाल्ली कितें जालें तेका लागून विचारलें हांवें तुका पयलें मरे ही आमची मदत करता कोणाक आमची मदत करता लोकांक मात हें तुजें इंटेन्शन आशिल्लें सदाबाई हें इंटेन्शन आसलें आनी तूं खंयचो म्हणलो अंजुना पुलीस स्टेशन ना ना मात ओरिजिनल खंयचो रे बिचोलचो पयला मरे मोगाल गोंयकारान पुलीस थोडे बरे आसता मरे थोडे इगोन बुडलेले आसता थोडे कराप सारखे भाण कोचे आतां आमचे होम डिपार्टमेंट कितें चल्लां खबर आहा तुमकां सांगपाचें गरज ना मात थोडे हे बरे आहा बाबा विचारपाक रावले तेणें म्हाका पयलो हूं हिंगा म्हाजी गाडी बंद पडले न्ही तूं कोण काय म्हणलें म्हाका एकदम बरें दिसलें रे भितर मातशी इगोक मात काचकुतली जाली बट विचारलें तरी वालोर साहेब सदा बाबा बरें देव बरें कर मोग आसता आतां हेजे फुडें उगडास येतलो मरे आनी कितें आसलें तुकाच सांगता हांव कितें बरेंपण आतां सद्याक हे ते एक दोन घरान ड्रग्स डिलींग आहा तूं धरूंक शकता गांवांत आनी तूं आतां एक तुका घर दाखयता ते घरान मरे ड्रग्स डिलींग चालू आसता सद्दां आनी टायमार धरूंक शकता तुमी तूं धरूंक शकता ना हो कितें 7-2 बी चल्ले जाल्यार तू कांय करूंक शकना तुमचे हायराकी हा तुझे वयले बाई लोक आहा तुमचे वयले आनी 2-3 स्टाफ जाय आनी 2-3 स्टाफ जाय आनी 2-3 स्टाफ जाय बिश्टें फोकाणा करता सांगून गेले कळ्ळें मरे एक कितें आसता आयचे दिसा लॉ एंड ऑर्डर कितें जालें ती गोंयांत सगळ्यांक खबर आहा आतां सद्या कितें जालें हें सद्या चालू आहा न्हू कितें चालू आहा सस्पेक्ट सारकें तुजें होय सस्पेक्ट कितें जालें सस्पेक्ट मनीस भोंवता न्हू आतां जावं बरें बाबा सांगपाक गेल्यार फक्त लोकांक सांगता चौकशी चालू आहा भिवपाची गरज ना लोकांचे वेवस्थीत आमचे एटलिस्ट अंजुना गांवस बाब देव बरें करूं सजमता की म्हाका येवंक पडचो ना तिका म्हणून बट सजमता की तुवें एक वेवस्थीत केला म्हणून कित्याक सगळें अलर्टार चालू आहा हिंगा दिल्ली कांड जाला तो खबर आहा हिंगाय जायना जावपाक म्हणून मागता आमी आनी सगळे बरेच गोश्टी सांगता मात एक मात मजा सदां देव बरें करूं ही चाललें म्हणून कोण रे तूं मोगाचो बाय म्हण आमचे